बाबान सांगलें की आमी हॅशटॅग बीजेपीचो बुराक हो एक मुवमेंट सुरू केल्लो गोंयांत आनी ह्या मुवमेंटा अंडर आमी एक नंबर सेट केल्लो 70451 70451 जाचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान आमकां खड्डे जाका आमी बीजेपीचे बुराक म्हणटा रस्त्यावेले खड्डे ताचे फोटो आयले व्हिडियोज आयले आमकां कॉल्सूय आयले मेसेजीस आयल्यो आनी लोकांनी दाखयले आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेले आमी शहरांत पणजे सारक्या शहरांत सुद्दां वचून कशी परिस्थिती दयनीय रस्त्यांची जाली हें दाखोवन दिलें आनी ताजो इम्पॅक्ट आमकां इमिजिएटली 2-3 दिसां भितर दिसलो। ताजो इम्पॅक्ट हो जालो की PWDक आनी सरकाराकूय खडबडून जाग आयली। जो चीफ मिनिस्टर फाटली 4 वर्सां जाली सांगतालो की चवथी मागीर आपूण रस्त्यावेले खड्डे चवथी पयली रस्त्यावेले खड्डे पुरयतलो म्हणून आज ताज्या ह्या टर्मांतली चवथी चवथ येवपाची आसा। कितें ना कितें जावं पण खंय ना खंय तरी श्री गणेशान बरी बुद्ध दिली कारण आमच्या मार्फत खंय ना खंय तरी आमी आवाज काडलो आनी ही आज परिस्थिती अशी जाला की रस्त्यावेले खड्डे पुरोवपाचें काम सुरू जालां। आमी पळयलें की आमी मांद्र्यान श्री कृष्णा बाबांनी आमची मांद्रेची टीम जेन्ना मांद्र्यान गेली आनी रस्त्यावर लायव्ह करून जेन्ना आमी व्हिडियोज घाले 2 वरां भितर काम सुरू जालें। सिमिलर परिस्थिती कालापुरा आमी चिंबला दाखयले रस्त्याची परिस्थिती कशी आसती थंय काम सुरू जालां। तशेंच कुर्तरे हांगाय आमी दाखयले की कशी परिस्थिती आसा काणकोण कशी परिस्थिती आसा मया कशी परिस्थिती आसा। आमकां आतां कळ्ळां की मयाय काम सुरू जालां म्हणून आमी दाखयले पर्वरीची परिस्थिती कितें आसा ती आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा कडेन पयलीं वचून आयिल्ले तांणी आमकां तेन्नाय सांगिल्लें की 15 दिसां भितर काम जातलें म्हणून पूण तें जावना। कालापुरा जो ब्रिज कितलो तेंप जालो रेडी आशिल्लो तो चालू करूं नाशिल्लो तांणी सुरवात केल्या आनी म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी MLAन फर्स्ट टायम येवन सांगला की हय आपूण तो रस्तो मातसो राव आपूण तो करून घेता म्हणून। सो इट शोज वन थिंग की जर आम आदमीन आवाज काडत जाल्यार सरकाराक जाग येता आनी तें आमी काम तें खंय तरी केलां अशें आमकां दिसता। आमी बाकीच्या गोंयच्या विरोधी पक्षान जे पार्टी आसा तांकांय खंय तरी जागृत केल्ल्याची आमकां जाणीव जाली कारण तेय खंय ना खंय तरी आमच्या फाटल्यान रस्त्यार देंवले। एक गजाल बरी घडल्या ती म्हणजे की हें काम चवथी पयलीं सुरू जालां। PWD जें काम प्री मॉन्सून करूंक जाय आशिल्लें तें काम प्री मॉन्सून टेंडर काडून कामाचे अलॉटमेंटूय जाल्लें पयशेय खाल्या अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या म्हापशा सारक्या जाग्याचेर। म्हापशाची परिस्थिती जर सामकीच वायट आसा। म्हापशा आमी कितलेशेच जागे दाखयले ज्या जाग्यार आमी स्वता काम करून भरले। म्हापशाक MLAच ना अशी परिस्थिती जाल्या कारण खंय वस्तू खड्डेच खड्डे म्हणजे रस्त्यान खड्डो काय खड्ड्यान रस्तो हें कळना। सिमिलर परिस्थिती पर्वरीच्यान जो म्हापशा हायवे वता ताच्या दोनाय बाजून जी जाल्या ती अशी आसा की रस्ते लोकांचे टायर गाडयो सगळ्यो काबार जाता। ही परिस्थिती आसतनाय सरकाराक वत आसा पावस आसा म्हणून सांगून जर डिले करपाचें आसा जाल्यार तें आतां काम कशें जालें जेन्ना आमी बीजेपीचो बुराक ही कॅम्पेन सुरू केली ह्या प्रश्नाचें उत्तरूय सरकारान दिवचें पडटलें। पणजेय काल काम सुरू जालां। काल CCPन सांगलां की 25 दिसां भितर आमी काम करतले रस्त्यावेले खड्डे पुरयतले म्हणून आनी काल भर पावसानूय तांणी ज्या ज्या जाग्यार उदक आसा त्याय जाग्यार शॉडी वर्क सुरू केलें। जे पयलीं केल्ले रस्ते पिड्यार जाल्यार तेच रस्त्यांचेर परत कामां केल्या। आता ते कॉन्ट्रॅक्टरान करून घेतल्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान करून घेतल्या काय CCP करता काय PWD करता ते आमकां खबर ना पण ह्या रस्त्यांचेर 1400 कोटी जे आज सरकारान खर्च केल्या ताचो हिशोब आमी सरकारा कडेन मागतले। पण रायट नाव वी आर रेस्ट्रिक्टिंग आवरसेल्फ टू #बीजेपीचो बुराक जो आज खंय ना खंय तरी आमी जे बुराक दाखयले ते बुराक ताणें आज पुरोवपाक सुरवात केल्या।